Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदरलया आनी तुमचे मुखामोळ पडजळटले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया, सरेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुबागी. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सरेस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंताचे विश्वासीपण. Proverbs chapter 12 verse 25. कंत मनशाच्या काळजाचेर चढाय घालता, पूण एक बरें उतार ताका संतोष दिता. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. त्रेस्त भोगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतेल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत काडची सोडा आनी तुमी भियेवचे नाका. John chapter 16 verse 33. मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारान तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. सोम्या जेजूचेर बावार दवर, तोवर तूं बचाव जातलोय आनी तुजें घराणें बचाव जातलें. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. तेदवां सोम्याचें नांव उलो मारतेल्यांक हरी एकल्यांक सडवण लापतेली. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लेंच ना. Romans chapter 8 verse 31. इतलें सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनीकी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा, तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Proverbs chapter 15 verse 13. संतोष भरीत काळीज मुखामोळ पडसळ अशें करता, पूण काळजांतली खंत आत्म्याचेर भार घालता. Genesis chapter 4 verse 6. तेन्ना सरेस्परान कायनाक म्हणलें, कित्याक तूं रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां? Psalm chapter 147 verse 3. पापसाल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. John chapter 14 verse 14. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. Exodus chapter 15 verse 2 to 6. सरेस्पोर म्हजे बोळ आनी म्हजे गायान, तो जालो म्हजी सडवण. तो म्हजो देव, ताका हांव वाखणटां. म्हज्या पुर्वजाचो देव तो, ताची वडवीक हांव गायतां. सरेस्पोर एक झुजारी, सरेस्पोर ताचें नांव. फारेव्याचे रथ आनी ताचें पौस उडयल्यान ताणें दर्यान. गूंड दर्यान नापैंच जाले, पात्रां बरी ते पाताळाक देंवले. तुजो उजवो हात सरेस्परा, पदवेन खरेंच महिमेवोन. तुजो उजवो हात सरेस्परा, दुस्मनाची पूड करता.